भोव मोगाच्यानो आयचो भोव अपूर्व असो दीस शांती संतीक आमी मान करून आमी प्रारंभ करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देवाक लागीं सर आनी देव तुमकां लागीं सरतलो. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4:8 जेम्स चॅप्टर 4:8 ड्रॉ क्लोजर टू गॉड एंड गॉड विल ड्रॉ क्लोजर टू यू. बोपय सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करया, ताका आमी लागीं सरया. गव्या गीत आराधन स्तुती हांव करता तुका. सम्या जेजू देवा बापा पवित्र आत्म्या. ये 28 ऑन पेज नंबर 33 हिम नंबर ये 28 ये 20 आणि 8 कंतर नंबर 33. स्तुती हांव करता तुका, सर्गीच्या बापा आमच्या रस्तारा. तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर. सगळ्या काळजान मनान आत्म्यान गायता. जीवच्या आत्म्या जीवी जाऊन ये. अंकार नाश करून उजवाड जाऊन ये. तर दिवच्या आत्म्या बिरांक पयस कर. संतोषान गायता कृपेन आमकां भर. Samboksumshik Patkaच्या ओढण्यान सोवुजो थांबय. उज्याचो जीव आज आमचेर फाटय. खोटे बांदपा सगळे आमचे तुटय. Hallelujah.
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भोव मोगाच्यानो, मोंती सायबिणीच्या फेस्ताक आमी तयाराय करना आसा. फाल्यां मोंती सायबिणीचें फेस्त, मरियमेचो जननोत्सव. आनी आज नव्यानाचो 11सो दीस. ह्या नव्यानाच्या 11च्या दिसा, 9व्या दिसा मोरी माय आमकां पाथक रडोन जिणी बदलूंक उलो दिता. आमी पाथक रडोन जिणी बदलूंचे म्हळ्यार आमी सोम्याक लागीं सरचें. आमी सोम्याक लागीं सरतासतना सोमी आमकां लागीं सरता. मोरी माय आपणाक संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिवन सोम्याक लागीं सरता. देखून ती तिच्या जिवितांत नितळ, निर्मळ आनी पवित्र जाली. मोरी आमची आवय करून आमी घेता. मोरये मायेक आमची माय म्हणून आमी स्विकार करता. आमची मम्मी, आमची मम्मा, आमची अम्मा म्हणून आमी तिका स्विकार करता आसतना तिचीं भुरगीं जावन आसलीं आमी तिचे भशेनच पवित्र जाता, नितळ जाता आनी भाग्यवान जाता. मात न्ही आमची मोरी माय भायल्यान कुडींत सोबायची चड तिच्या काळजांत, मनांत, तिच्या अंतस्करणांत, तिच्या वय अस्तित्वांतच ती अधिक सोबीत सुंदर, सगळ्या रचने पैकी ती सोबीत सुंदर. आनी तिचे सांगता आमी आमच्या आत्म्यांत, आमच्या अंतस्करणांत, आमच्या काळजा मनांत सोबीत सुंदर जावंक ती आमकां उलो दिता. खंडी जावन मरी मेळटी आमच्या कुटुंबांनी चड आनी चड परिवर्तन आयलें जाल्यार, पातक रडोन कुटुंबाचे सांदे जिणी बदलीत जाल्यार कुटुंबाचे सांदे एकामेका बक्षितले, एकामेका समजून घेतले. आनी विशेश जावन कुटुंबांत कोणी पिडे आसा जाल्यार, कश्टातलो आसत, अस्कत असलो आसल्यार ताची सेवा करतले. आनी मरी माय बरी देवाचेर पाती आनी विस्वास दवरून केदे व्हडले संकट आयल्यार, केदे व्हडले खुरीस आयल्यार तांकां फूड करूंक आमकां साध्य जातलें. देखून आमच्या कुटुंबांत जेजूक आमी रायपोट बांदया आनी मरयेक राणी पोट बांदया. म्हणजे आमच्या कुटुंबाचो राय म्हण जेजूक आमी नमान करया, मान करया आनी मरये मायेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून आमी स्विकार करया. तर मोगाच्यानो संतोष पावया, आनंद पावया आनी बोपय सक्रामेंता समोर देवाच्या सर उपकारां बसो ताका अर्घ आनी होपलाप दिवया. संतोष संतोषवे येसू नन्न ज्योती इरलू. कित्याक आमी देवातान पयस केल्ल्यान सोम्या जेजून आमकां फाटीं हाडला, ताच्या रक्तान आमकां नितळ केला आनी आमकां ताणें सोडयलां. देखून आमच्या कन्नडा ह्या कांताराच्या बुकांत दैवी कलोरित्र मंदिरांत हो कन्नडा कांताराचो बूक आसा. तुमी ऑर्डर करियेत, तुमच्या घरा येवन तो पावता. दैविಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ. ಗೀತೆ ಸಂಖ್ಯೆ E17, E17, ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 73, 73, ಪುಟ ಸಂಖ್ಯೆ 73. ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು, ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ರಕ್ಷೆ ನನಗಿರಲು. ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು, ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ರಕ್ಷೆ ನನಗಿರಲು, ಯೇಸು ರಕ್ಷೆ ನನಗಿರಲು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ.
ಶಾಪವನಿಗೆ ಹರ್ಷವ ತಂದರು ಯೇಸು. ರೋಗವನಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಚಿಂತೆಯನಿಗೆ ಶಾಂತಿಯನ್ನು ಇತ್ತರು ಯೇಸು. ಪಾಪವನಿಗೆ ನನ್ನ ಶಾಪವನಿಗೆ ಹರ್ಷವ ತಂದರು ಯೇಸು. ರೋಗವನಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಚಿಂತೆಯನಿಗೆ ಶಾಂತಿಯನ್ನು ಇತ್ತರು ಯೇಸು. ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ. ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು. ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ರಕ್ಷೆ ನನಗಿರಲು. ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು. ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ರಕ್ಷೆ ನನಗಿರಲು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ Elohim Adonai El Gibor, Jehovah Jireh, Yahweh Yireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Makadi. देवाक तुम्ही लागीं सरा, देव तुमकां लागीं सरतलो. जाकोबाचें पत्र 4 वसर 8 वळ, जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 8. वय मोगाच्यान जेजू आमच्या सांगात आसल्यार संतोष संतोष. सांत आल्फोन्स लिगोरी म्हणटा, जर तर तुमकां खंयचें एक फळ जायचें जाल्यार त्या रुखा लागीं वेतात. म्हणजे तुमकां एक आंबो जाय जाल्यार आंब्या रुखा लागीं वेतात, पणस जाय जाल्यार पणसा रुखा लागीं वेतात. तुमकां जाय जाल्यार जेजू म्हणलें फळ जायचें जाल्यार मरियमाया लागीं वसा. हालेलुया. वय मोगाच्यान मरियमाया लागीं गेल्या वेळार तिच्या कुशीचें फळ जेजू म्हणटा. ते नामान मरिये मागणें म्हणटा आसतना वय मरिये लागीं गेल्या वेळार तिच्या कुशीचें फळ जेजूक आमकां दिता. जेजू सांगता सर्व आशिर्वादां आमकां मेळटा. देखून मोगाच्यान आमी देवाक लागीं सरा जाय, पातळ रडोन जिणी बदली जाय म्हणून मरियमाय आज नोवेनाच्या 9व्या दिसा 11च्या दिसा आमकां उलो दिता. मोगाच्यान ह्या दिसांनी एक अपुरबायेची साक्ष, जिवीत साक्ष, ताचे जिविताचे संगती म्हज्या मुखार दवरले. त्या कुटुंबानच ताचें नांव आमी असली नांव सांगचें नाका, दुसरेंच नांव दवरया. प्रुणो म्हणलो. तो मस्त पियेतलो. सांगता ताजी पत्नी पियेतली. कित्याक म्हळ्यार ताजी पयलींची पत्नी मरण पावली. ताचे उपरांत जायते समस्या जाले. ताका कोर्टाची केस, पुलीस केस, जैलाक सयत वेचार आसलो. खंतीत आसलो, बेजारांत आसलो. दुसरी एक स्त्री ताका मेळ्ळी. ताका 2 भुरगीं आसलीं. ताच्या सांगात जिवंक लागलो. न्ही जावन तो वय इगर्जींत रेस्पेर सयत जावना, कोर्टांत काजर सयत सारकें जावना. देखून पत्नी पियेतलो, तोय पियेतलो. भुरगीं कश्ट जालीं. 2 भुरगीं आसलीं. आनी ताच्या भावा भयणीकी एक तो समस्या जावन आसलो. रातीक बो मारतालो. राती 12 वरां पर्यंत कहले काळी शिराप, शेजारच्यांक न्हीद ना, ताकाय न्हीद ना, भुरग्यांक न्हीद ना. आनी हें पळोवन जायत जाणां कश्ट जालीं. आनी ती म्हाका हांगासर दैवीक रित्री मंदिराक घेवन म्हणटलीं, फादर तांचे खातीर मागया, तुमी मागा तो बरो जातलो. हांवें म्हळें खंडी जावन हांव मागतां, पूण तुमी देवा लागीं येवंक देवान एक अवकाश दिला. कित्याक तुमी जायते जाणां भाव भयणी सांगाताच एका कॉम्पाउंडान तुमी रावतात, एकाच व्हडल्या जाग्या भितर तुमी रावतात. घरां जायती तांची घरां आसात. तुमी सगळीं एक क्लिन्स हांगासर दैवीक रित्री मंदिराक येया. मोगाचें न्हू, ती एकच कुटुंब हांगासर आयलीं. तांकां जायतें काम आसा, वावर आसा, केदाळे येवंक जायना. तरी ती येवंक सुरू केली. अशीं येवन सगळीं तो ब्रुनो आनी ताचें कुटुंब सोडून ही सगळीं हांगासर येवन मागता आसतना देवान मोतूज वाडयली ब्रुनोची.
तो हांगासर रितेरीक आयलो. दैवीक रिते मंदिराक आयिल्लो ताका एक विशेश अनुभव जालो. ताजे उपरांत फाटीं गेल्या उपरांत ताका सोरो सोडूंक मन आसलें पूण परतून परतून समाशें जालें. ताजे उपरांत पत्नी घेवन तो रेतेरीक आयलो. ताजे उपरांत ताका बगलें वस्तीची रेतेर करची म्हण. आनी हांगासर वस्तीची रेतेर करतना ताची मतूच वाडली. देवान ताका स्पश्टरान दाखोवन दिलें ताच्या जिवितांत कशें ताणें पातक रडोवन जिणी बदलूंक आसा. तेन्ना सगळे समस्या इत्यार्थ जातले. कोर्टाची केस आसा, पुलीस केस आसा, आनी पयशांचो तत्वार आसा, घर बांदूंक आसा. हें सगळें देव फोव करतलो. केवळ ताणें देवाक लागीं सर जाय. वय दोगांय जाणां गेलीं. एक बरें कुमसार जालें. बरी कुमसार जावन तांणी काजारी बोपय सक्रामेंत जोड सांगाता जिवनसर केलें. सांगातास तांचें मॅरेज रजिस्ट्रेशन करून घेतलें. आनी ताचे उपरांत घरांत तांणी दिंबेर पडोवन मागोवंसर केलें. देवाच्या आशिर्वादा वयर आशिर्वादां तांच्या जिवितांत मेळ्ळी. वय तांचें रीण फारीक करूंक साध्य जालें. कोर्टाची केस पडोवन गेली, पुलीस केस पडोवन गेली. ताचे बदलाक तांच्या जाग्याचे वय रेकॉर्ड्स नावार जाले आनी थंयसर तांकां घर बांदूंक जालें. आतां घर बांदून त्या घरांत व्हडलें न्ही तरी ल्हान घर, दुबळ्यांचें ल्हान घर, पूण आपुरबायेन ती कुटुंबां जिवन आसात. शेजारच्यांकी तांच्या कुटुंबाच्यांक भाव भयणीकी व्हरतो संतोश आनी समाधान. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. मोरी माय मोगाच्यान आमच्या कुटुंबांत राणी जाल्ल्या वेळार, जेजू आमच्या कुटुंबांत राय जाल्ल्या वेळार आमची कुटुंबांचें परिवर्तन जातात. एकलो भुरगो तरणाटो तो बँकान काम करतलो. ताजी आवय आनी भयणी ह्या दिसांनी रेतेर करूंक आयलीं देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक. कित्याक म्हळ्यार आवय केदाळे फोन कर म्हणटाली, म्हजो पूत फादर कोणाय एका अक्रिस्तांवाच्या मोगार पडला आनी ताच्या फाटल्यान तुवें आनी राती सगळी रात उलयता. बँकान तो काम करता, ताचें बँकाचें काम येतलें. फादर म्हज्या पुता खातीर मागा. हांवें तांकां सांगलें तूं ये, तुजी दूय हांगासर येवन मागोवन दी. आवय आनी दूय हांगासर येवन मागोवंक लागलीं. कित्याक तिचो पती परगांवांत आसलो आनी हो भुरगो तरणाटो तो मोगार पडलो. एक दीस आमच्या मागण्या वरवीं, आवयच्या आनी दुयेच्या, आवयच्या आनी आपल्याच्या भयणीच्या मागण्या वरवीं एक दीस तोय हांगासर येवन पावलो. हांगासर येवन पावले वेळार हांगासर रेतेर करतना तो दुखां गळोवन रडोंक लागलो आनी उपरांत म्हज्या लागीं सांगूंक लागलो, फादर हांव त्या चेडवा सोडूंक आशेता म्हूण तें चेडूं म्हाका सोडिना. अक्रिस्तांव चेडूं म्हजेर केस केली तर म्हाका कश्टीत म्हूण हांव भियेतां. पूण तें चेडूं बरें न्ही म्हूण हांव जाणा जालां. हांवें केल्लें संगती बरें न्ही, देखून हांव एक बरें कुमसार जालां. म्हजें पातक देवान बक्षिलां, पूण हातांत देव म्हाका ह्या शिरापांतलो ह्या बंदरेंतलो कसो निवारतलो. हांवें म्हळें तूं देवाक लागीं सर, देव तुका लागीं सरता. तुज्या जिवितांत जें कितें होगडायलां सगळें देव तुका फोव करता. देखून तांणी हांगासर एक बरी रेतेर केली. हांगासर रेतेर केल्या उपरांत ताका धैर्य आयलें. ताणें त्या चेडवाक म्हळें हांव बैल्याका वचून जायतें काम करून हांव थंयसर पयशे जोडटां आनी उपरांत आमी तुज्या आनी म्हज्या बऱ्या फुडारा खातीर कितें करूंक जाता आमी पळया. त्या विशयांत उपरांत पळोवया म्हूण सांगून तो ताका सांगता आसतना त्या चेडूं ओपवलें आनी तो हांगाचो गांव सोड दुबय गेलो. दुबय बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें आनी तो दुबय वचून 1 म्हयनो जायत जाल्यार ताचें चेडूं आनी कोणाच्या मोगार पडलें आनी आतां ताणें संबंद सयत सोडला. देवाक जावं अर्घ आनी होगला. प्रेज द लॉर्ड. बापायचें, आवयचें आनी तशेंच भयणीचें मागणें आनी त्या तरणाट्यान हांगासर येवन देवाक ताणें लागीं सरल्यान एक बरें कुमसार जावन पातक रडल्यान देवान आशिर्वादां वयर आशिर्वादां घाली. आतां तो म्हणटा हांवें जें कितें होगडायलां फादर ताणें देवान म्हाका 100 वांट्यांनी प्रतिफळ फोव केलो. गांवांत आसल्या म्हाका बँकांतल्या कामां मेळचे सांबाळाचे कितले की चड सांबाळ म्हाका थंयसर आतां दुबयन मेळटा. मात न्ही कितलें आपुरबायेचें प्रमोशन म्हाका आसा. जोयल प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता 2ऱ्या वसरान 25व्या वडीर जोयल चॅप्टर 2:25 जितल्या वर्सांचें तुमचें पीक त्या देंप्यांनी या त्या किडींनी ग्राशिलां तितल्या वर्सांचें पीक हांव तुमकां भरती करून दितलो. हालेलुया. मोगाच्यान आमी देवाक लागीं सरल्या वेळार जें कितें आमी होगडायलां तें सगळें देव आमकां भरती करून दिता. देखून मोगाच्यान आमी देवाक लागीं सरया. बरी मायेच्या भक्तीपणांत आमी फाटीं सरचें नाका. आमचो कोंताचो तेर्स मोगाच्यान आमी केदींच सोडचो नाका. कुटुंबाचें मागणें मंत साहेबांचें फेस्त आसतना कुटुंबाचें मागणें आमी सोडचें नाका. मोगाच्यान सांगातास हें चलयांचें फेस्त आमी म्हणटा स्त्रियांचें फेस्त. आवयांक, स्त्रियांक, भयण्यांक विशेश मान गौरव दिया. आनी ह्या दिसांनी स्त्रियांचेर हल्लो चलता, चलयांचेर हल्लो चलता. मंत साहेबांच्या फेस्ता वेळार आमी मागया सगळ्या संवसारांत स्त्रियांक, चलयांक, आवयांक, बायलांक विशेश मान गौरव मेळोवन दी म्हणून. तर मोगाच्यान आमी समिया लागीं उलोवया. समिया म्हज्या तुका हांव तानेलां, आसरो सोदून तुजो आयलां, आसरो सोदून तुजो आयलां. E47 ऑन पेज नंबर 135 135 पेज नंबर 135 135.
सोम्या मुझा तुका हांव तानेला सोम्या मुझा तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या वसो आमी तुजे लागी आसात पुत्र जिविताची कोणा लागी सोम्या वसो आमी तुजे लागी आसात पुत्र जिविताची तुझ्याच पुत्रान म्हाका पवित्र तुझे संगी रावो म्हाका फावो कर तुझ्याच पुत्रान म्हाका पवित्र तुझे संगी रावो म्हाका फावो कर सोम्या मुझा तुका हांव तानेला सोम्या मुझा तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला ओ मोगाच्यानो आमच्या विविध त्या सांव बसत आमी काळजान तावन मागया विशेष जावन आज आमी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवया जो कोण जनन दिवसाचेसून आसा जनन दिवस म्हणटा आसतना SVD सभा सोचिएतास वपी धिविनी डिवाइन वर्ड मिशनरीज दैवीक शब्दाचो मेळ SVD सभा सप्टेंबराच्या 8 तारखेर 149 वर्सांचो जनन दिवस आचरता म्हणजे SVD सभा स्थापन जावन 149 वर्सां जाली म्हणजे येवच्या वर्सा 150 वर्सां जाता जुबलेवाचें वर्स ताका इंग्लिशान म्हणटा सेस्क्वी सेंटेनियल सेलिब्रेशन देखून SVD सभेचो जनन दिवस म्हणजे सगळे SVD पाद्र्यापांक तशेंच SVD पाद्र्यापांक सांगता सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन घडलेली स्त्रियांचो रिलिजियस मेळ SSPS सर्वंट्स ऑफ होली स्पिरीट सिस्टरांचो मेळ तशेंच विनवणी घालूंक नित्य आराधनाच्या भयणीचो मेळ हांचे सगळ्यांकी मोगाच्यानो भागी जनन दिवसाचे अभिनंदन पाठयता आनी तशेंच सगळ्यां खातीर आमी मागया SVD ह्या जागा बसत आमी विशेष तरान आमी मागया 70 आनी 6 वर्सांचो जनन दिवस आचरता ॲग्नेस मॉरस बोंदेल 24th बर्थडे अनुष्का मुलुंड वेस्ट देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात जिवितांत वर्ती अजापान वेदमितांनी देवाची विशेष आशिर्वादान दैवीक रिती मंदिराद्वारे अनुभव केल्ली सांत आंतोनीच्या मानाक फ्लेवी कार्डोजो अंबरनाथ मरियमायेच्या मानाक एलियास तावरो बाजपे मोनिका सिक्वेरा बदियार नेल्सन सुआरेस मुल्की राजेश डिसोजा तनीर बावी राहुल डिसोजा निरोडे जायती आशिर्वादां मेळ्ळेल्या पासत डेल मीरा रोड नवें काम मेळ्ळेल्या पासत नितेश रेबेल्लो मेर्ला पदाव बाळोक मरियेक मंती सायबिणेक च्या मानाक एंटन फेर्नांडीस होन्नावर शारल पिंटो मँगलोर पिडा गुण जाल्या मरणांतीक पिड्यान ते देवान निवारलां कॅन्सर पिडा सुसूंक देवान कृपा दिली आतां ती नपयस जाल्या आनी रक्ताचे समस्या असले रगत उणें असलें कुडींत हिमोग्लोबीन उणें असलें आतां ती पिडा गुण जाल्या हिमोग्लोबीन वाडलां अस्कत काय असली फायब्रॉइड्साचे समस्ये विशेष रक्तस्रावाचे समस्या असले तांतलें देवान निवारलां फायब्रॉइडचे सर्जरी वेळार देवान राखलां आनी सांबाळलां गर्भाचे युट्रसाच्या ऑपरेशना वेळारी देवान ते सुरक्षीत जायशें केलें दपरांगाटीचे सर्जरी जाल्या उपरांत आतां बऱ्या तरान चलोवंक जाता देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाली बरी सैरीक जाली भुरग्यांचें देणनातलें एक बरें भुरगेचें देणें लाभलां आनी तशेंच कुटुंबांत शांती आनी समाधान आयलां गोवा बायलां मदें मनस्ताप आसलो दैवीक रिती मंदिरांत रेतेर केल्या उपरांत ती आतां एकामेका बगसून माया मोगान जिवन आसात देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवन आसात LTS आनी OET एग्जामाचे रिजल्ट आसले ह्या दिसांनी 12 जाणां पास जाल्यान ती टिचर जावन आसा देखून
तिची जायती स्टुडंट हा पास जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. बैला गांव वचून जाला थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळ्या आपल्या दुयेक आनी तशेंच बरें काम मेळ्ळां जर्मनींत देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. देखून मोगाच्यान आमी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिया. अर्घ आनी होकळाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्या सांग पासून मागया. म्हाका उलो दिला बऱ्या भलायके पासत स्टेफी जॉय करवालो गांधींगल्याक. तशेंच विशेष त्या सांग पासून म्हाका उलो दिला सेलीन फ्रांसीस मुलोन, जानिस रोड्रिगस कोटा. रिकवरी फ्रॉम द राईट अँकल जॉईंट पेन वय उजव्या पांयांच्या अँकल जॉईंट दुखीतावन सुटका मेळच्या खातीर म्हाका उलो दिला. प्रभाकर बस्तारे किलपाडी मुल्की. तशेंच आमी दैवीक शब्द सोमेड SVD अशें तांच्या जुबले वर्स आज शनिवारा दैवीक लोरेत्रे मंदिरांत आचरिता आनी सगळ्या संवसारभर SVD सेस्क्वी सेंटिनियल म्हणजे 150 वर्सांचो जुबलेवाचे वर्स आरंभ करता. ह्या वेळार सगळ्या SVD ह्या साकांचेर सांगातास त्या पवित्र आत्मेच्या भयण्यांचेर नित्यार्थांच्या भयणीचेर देव भरपूर आशिर्वाद घालून दी आनी तांचो मिसाव करून तांकां विशेष उत्तेजन आनी प्रेरण दिवन दी म्हणून सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगड्या पासत मागया. देवादीन रामिया फेर्नांडीस गुरपूर कायकंबा, लिगोरी डिसोजा बिंदूर, रोड्रिगस केल्या कुटुंबांत मरण पावल्या संध्यास उडास करता. लेती लुईस पेडा रोड, मॉरिस अल्वारीस मुंबई, मॉरिस अल्वारीस नेल्लीकार, आप्पू पायस मुंबई, महिन्या समरनास उडास, डेनिस नोरोन्ना दाईसार मुंबई, जुलियाना आनी कार्मेलीन फेर्नांडीस कारवार कुटुंबांत मरण पावल्या मालगड्यास उडास करता. ऑस्वल्ड डिसोजा फजीर, कॉसिस आनी जॅक्सन रेगो बजपे पुलगतून जातम्यास उडास करता. मेवी मिरांडा सांतेकट्टे काद्री कुटुंबांत सरल्या मालगड्यास उडास करता. रेजिना पिंटो देवादीन जेराल्ड गोम्स उडपी 100 बर्थ रिमेम्ब्रन्स फादर JST रोड्रिगस मँगलोर. रोजारी देवादीन रोजारियो मेनेजेस आनी कुटुंबांत सरल्या मालगडे अंधेरी ईस्ट. फेलिक्स साल्डाना अँड फॅमिली सोल्स अंधेरी ईस्ट कुटुंबांत सरल्या मालगड्याचो उडास करता. फ्लोरीन लोबो फोजीर देवादीन रिचर्ड डिसोजा फोजीर, अनिल आनी नॉयल नासरेत शेरवा. तशेंच डेथ एनिवर्सरी प्रेसिल्ला डिकुन्ना किन्नीगोळी. ससनास विषय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी. समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सोम्या मुजा तुका हांव तानेला, सोम्या मुजा तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. हो मोगाच्यान SVD सभा 150 वर्सांचो आपलो जनन दिवस येवच्या वर्सा आचरितना जुबलेवाचें वर्स ह्या वर्सास सप्टेंबराच्या 8 तारखे प्रारंभ जाता. ह्या दिशेन ह्या संदर्भार ह्या सप्टेंबराच्या 7 तारखे म्हणजे आजच शनिवारा 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत रेतीर वेळार जुबलेवाच्या वर्साचें उक्तावण आसतलें. तुमकां समेस्त मोगाचें आपोवणें मरियमेचें फेस्त फाल्यां तुमच्या कुटुंबांत आशितात. तुमकां बरें कुटुंबाचें फेस्त, स्त्रियांचें फेस्त, नव्या बेड्याचें फेस्त हांव मागता आसतना तुमकां सगळां उलो दिता. आज शनिवारा 9 वरार तावन इल्लो वेळ जाल्यार वणी 11 वरार दाबाजीक मिसाचें बलिदान आसा. मिसाच्या बलिदानाच्या अकरेक जुबलेवाच्या वर्साचें उक्तावण आसा आनी सगळ्यांक मोगाचें हांगासर मोगा जेवण आसा. येवया आनी बोपू सक्रमाच्या आराधना वेळार बरी भलायकेनी सर आशिर्वादां जोड घेवया. देव बरो दीस तुमकां. गीत नंबर A37 532 पेज नंबर 32.
तुसन सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गाऊन मधू तुका हरसिता आमचे तुवें बोतुल्ल्या सर्देण्या पासो अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजा मेजूंक शकचे नांव तुजे उपकार जालाय सोम्या आमचे थंय उदार काकूत आमचेर वर्ती दाखयल्या मोगन तुज्या एक आमकां केला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. भोव मोगाच्यान आमी नवेनाचो 11सो दीस आमी आज करता. आज मोरी माई आमकां पातक रडोन जिणी बदलूंक उलो दिता. आमच्या कुटुंबांत हरी एकली पातक रडोन जिणी बदलिली तर आमी हरी एकली एकामेकाचो मोग कर, एकामेकाची सेवा कर, एकामेका समजून वर्ता एकवटान जियेल्यार आमची कुटुंबां कितली सोबीत जातली न्ही गी. वय मोरी माई सोबीत बायल्यान तिच्या सोबाय प्रासड, तिच्या काळजाची सोबाय, तिच्या आत्म्याची सोबाय, तिच्या अंतस्करणाची सोबाय. आनी मोरी माई आमकां अंतस्करणांत सोबीत जावंक आमकां उलो दिता. आमी बेळ्याचें फेस्त करता. सगळ्यांनी बरें बेळें गाद्यान जावं दी, माडार जावं दी, खंयच्याय फळ वस्तूंनी जावं दी, बरें बेळें पळयत आसतना आमकां सोबीत दिसता. वय आमी फळां बरीत जायची न्हयच भौतीक रितीन आमी आध्यात्मीक रितीन पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आमी वय बरें बेळें देवाच्या राजा खातीर आमी दिजय खंडीत जावन मोरी माय आमच्या कुटुंबांत आयिल्ल्या वेळार तें खंडीत जावन तें साध्य जातलें. देखून मोरये मायेचें फेस्त आमी करूंक तयार जाता आसतना मोरये मायेची आशिर्वादां आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या समेस्तांचेर आमी मागया. तरी एक घडीभर आमी दोळे धांपया, आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया. आमच्या कुटुंबांत आमी एकवटान जियोवच्या खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर वर्तो त्याग सॅक्रिफीस करून आमी जियेचें आसता. आमी कुटुंबा विरोध गेल्ल्या पासून त्याग सॅक्रिफीस करच्या बदलाक कुटुंबाकच आमी कश्ट दिल्ल्या पासून, कुटुंबाच्या सान्यांक आमी दुखयल्ल्या पासून, माया मोगान जियेनातल्या पासून, मागण्याचें जिवीत आमी सांडल्या पासून, पातक रडनासतना आसतना खोटी जिणी जिवन कुटुंबाक शिराप जाल्ल्या पासून आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून दोणान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर पदवेदारा देवा आमच्या बोगाळ बापा, सर संपूर्ण देणे तुजे थावन उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती सडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मैपसान बाळगून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. साम पावलोन कोरिंत घरां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप.
भावा भयणीनो, हांवें येदोळ सांगलेल्यो संगती तुमकां एक द्रश्टांत जायसो म्हाकास आनी आपोल्लोक हांवें लागू केल्यात. अशें केल्ले वरवीं बरोवन घाल्ल्या नियमा प्रकार चला म्हणले सांगणेचो अर्थ आमचे तावन तुमी शिका जाय. एकल्याचें व्हडपण पळोवन ताची पाडत घेवंक आनी दुसऱ्याक विरोध रावोवंक तुमी फुडें सरचे न्हय. हेरां प्रास तूं व्हड म्हणून कोणें तुका सांगलां? तुजे कडेन तुवें घेनातलें तुजेंच म्हणलें कितें आसा? आनी तुवें तें हेरां तावन घेतलाय वय जाल्यार तुवेंच म्हणलें बरी तूं बडाय उलयताय कित्याक? इतल्या भितरच तुमी पुरते ददोशी जाल्यात दिसता. तुमी गिरेस्ती जाल्यात. तुमचे विनेस तुमची राजवटकी तुमी हातान धरल्या. तुमी निजाकी राजा जाल्ल्यात जाल्यार कितलें बरें आसलें. आमी तुमचे बराबर राजवटकी चलोवन आसत्या. म्हाका दिसता देवान आमकां धर्मदूतांक मरणाचें फर्माण जाल्ल्या बरी सगळां प्रास निमाणें करून रंगस्थळार उबे केल्यात. सगळे रचने मुखार मनशां आनी देवदूतां हुजीर आमी एक प्रदर्शन जावंक पावल्या. आमी क्रिस्ता पासत पिशे, तुमी क्रिस्ता पासत शाणे. आमी अस्कत, तुमी सक्तेवंत. तुमकां मान मेळटा, आमकां अवमान. अजून पर्यंत आमी भूक आनी ताण मारता, विणगे आसांव, मार खातांव आनी घरदार नासतना गांवार भोंवता. वावर कर आमच्या हाताचीं बोटां झरयता. आमचे वयर शिराप घालतल्यांक बरें मागोवन आशिर्वाद दिता. आमकां मेळटली ती दगदवणी आमी कुशेन सोंसून व्हरता. आमची निंदा केल्ल्या वेळार आमी भोळेपणी जाप दिता. आमी निजाकी आज पर्यंत संवसाराचो कोयर आनी सकडांनी भायर उडयल्ले मेळे जावंक पावल्या. तुमकां लजे गलिजय म्हूण न्हय, बगा तुमकां म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांक भूतबाळ सांगचे खातीर हांव हें बरयतां. तुमकां क्रिस्ता थंय हजारांनी शिक्षक आसतीत जाल्यारी तुमकां बापय म्हणलो एकलोच. हांवूच तो तुमकां सुवार्ता परगट करन क्रिस्ता थंय तुमकां जल्म दिल्लो. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. श्लोक. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर लागींच आसा. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच नितीवन, सर आपल्या करण्यांनी तो दयाळ. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक वय खऱ्या मनान उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर लागींच आसा. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर लागींच आसा. ताच्या भक्तांचे अत्रेक तो छारी करता, तांची बोब आयकून तांकां निवारता. आपल्या इश्टांची सर्वेस्पोर राखण करता, पूण नश्ट्यांक तो निसांतान खण उड सोडता. आपणाक उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर लागींच आसा. म्हज्या तोंडान सर्वेस्पोराची होगळीक हांव घातलो. सगळे मनशां कोळ म्हजें नांव वाखणतले ससनाच्या ससनाक. आपणाक उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर लागींच आसा. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हणटा सोमी. म्हजे मारिपात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचोंक जायना. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. एक साबत दिसा जेजू गोवाच्या शेतां मदल्यान वेता आसतना ताचे शीस थोड्यो कोणश्यो मोडून त्यो आतार घोंसून खाताले. हें देखलेल्या फरिजेवा मदल्या थोड्यांनी म्हळें, साबता दिसा आड भरलेलें तुमी करतात कित्याक?
पूण जेजून तांकां जाप दिली. दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केलें तें तुमी वाचलां न्हय. देवाच्या घरा भितर सरन फकत याजकांक शिवाय दुसऱ्या कोणायकी खावंक आडवरलेलें समर्पीत उंडे तांणी खाड केले आनी आपल्या सांगात्यांकी ताणें दिलें न्हय वे. आनी ताणें तांकां सांगलें मनशापूत साबत सोय धनी म्हणवेत. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचें न्हू. एक फावटी एकल्यान म्हाका फोन कर म्हळें. हांवें एक व्हडलें महापातक केलें. हांव बेगीन कुंभसार जावंक आशेता आनी तितल्यार हांवें ताका विचारलें कितें तें व्हडलें महापातक त्या तुवें आतांच कुंभसार जायचें म्हूण बगता. तो म्हणलो आज निमाणो शुक्रार म्हाका विशेश भूक लागली पूण म्हाका उगड आसनासतना हांवें फ्रिजांत आसलें मांस काडलें हून केलें आनी हांव घट्ट जेवलो. जेवल्या उपरांत म्हाका कळलें आज निमाण्या शुक्रारा हांवें मांस केलें तर व्हड एक महापातक केलें. पूण त्या भावाक हांवें म्हळें हें खंडी जावन एक व्हड महापातक न्ही. जर तर कोणाचो जीव काडलोय कोणा लगाड काडली या आनी कसली तसली करणी केली जाल्यार तें एक महापातक. आज शुक्रारा दिसा मांस खावन वचो म्हण आठ वरलां तें खरें. पवित्र सभेंत हे एक नियम आमी क्रिस्ताचे कश्ट नियाळ करीचे आनी आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या समाजा खातीर आमच्या पवित्र सभे खातीर आनी देवाचें राज बांदून हाडच्या खातीर समया जेजून केल्ल्या सॅक्रिफिसा बरी आमचे जिविताचे सॅक्रिफीस आमी भेटयचे म्हणून. होय मोगाचें न्हू. आयच्या वांजेलांत आमी पळयता थंयसर जुदेवांक एक नियम आसलें. साबताच्या दिसा समयाच्या दिसा आयताराच्या दिसा तांणी कणशी मोडन खावंक ना. म्हणजे कणशी मोडचो एक तराचो वावर देखून वावर करून असो म्हणून आसलें आयताराच्या दिसा. पूण नियमाक उडसून एक ल्हानशें एक नियम तांणी व्हडलें करून घेतलें. भूक लागल्यारय कणशी मोडूंक ना म्हणल्या बरें. पूण शिसांक आपोस्तलांक विशेश भूक लागली आनी ती मोडल्या वेळार फारिजेव आनी शास्त्री जेजूक दुर्सातात आनी जेजूच्या शिसां दुर्सात आसतना जेजू तांकां स्पश्ट करता इट इज नॉट द letter of the law but it is the spirit of the law that is very important. केवल ते नियम महत्वाचे न्ही नियमाचो संदेश महत्वाचो. साबताच्या दिसा समया लागीं उलोवचें देवा लागीं उलोवचें देवा थंय एक जावचें चड महत्वाचें. देखून कोणी भूक लागलें कणशीक मोडण केल्ल्या तक्षण तें महापातक जायना. पळय मोगाचें न्हू. आज मोरी माय नव्याचे 11 दिसा आमकां उलो दिता पातक रडोन जिणी बदलूंक. म्हणजे आमी परिवर्तन जाल्ल्या वेळार कुटुंबाक आमी एक आशिर्वाद जाता बेसांव जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पावलो आमकां विवर्शिता कशें ताणें आनी धर्मदूतांनी आपोलोन कस काडल्या मिनात काडल्या सकट लोकां सुवार्थ परकट करूंक आनी तांकां क्रिस्ताच्या मिस्ती कुडींत एक करूंक पवित्र सभा बांदून हाडूंक. आनी आतां जे कोण पवित्र सभेंत आसात नवेच क्रिस्तांव जाल्ले ताचो फायदो घेवन दे ग्रेस जाल्यात ते ददोसी जीवन आसात. पूण सांत पावलो म्हणटा जे कितें तुमकां सकाळां लाभलां तें एक वर्तें देणें ती एक काणीक देवान दिल्या. पूण तुमी कस काण मिनात काण पवित्र सभे खातीर कुटुंबा खातीर वावरीचें. पळय मोगाचें न्हू. मोंती सायबीचें फेस्त आमी फाल्यां करता तर आमी कुटुंबाचें फेस्त करता तर मोरयेमायचो संदेश आमी आमचो करून घेवया. सांत पावलाचो संदेश आमचो करून घेवया. समया जेजूचो संदेश आमचो करून घेवया. नियमाच्या की चड आमकां देवान दिवचो संदेश महत्वाचो श्रेश्ठ असो. आमच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर सांत पावला बरी कितले कश्ट काडून जाता मिनात काडून जाता आमी करया. कुटुंबांत माया मोग हाडच्या खातीर कुटुंबांत एकामेका भोगसूंच्या खातीर कुटुंबाच्या उदरगती खातीर आमी सांगात मेळोन वावरया आनी आमची कुटुंबां मरे मायेती भाग्यवंत आनी पवित्र कुटुंबां करून घेवया. आमेन. गीत नंबर 6 पानसंको 100. भेटैता बापा उणोवाय तुका दयेन तुगे काणी कामची
आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसपेच्या दावाक सर्वस्पोर म्हणून घे. जिव्या देवा पवित्र बापा येसूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी म्हजें तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णेन आमकां फावो जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारांनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. मरी मायेक नित्यांकुवारी मरयेक आमी नमान करता आसतना एकाच ताळ्यान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अवंकारपणाची होडवीक सांबाळून पवित्र आत्मेच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची मोंती सायबीण आवय जाली. सासणी प्रकाश तिणें संवसारा फांकयलो तर तोच जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताजे उदेशीन देवदूतांनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर मैपां वाखणतात. तांचे सांगात आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या बाबा. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खाराराचें हें रगत पातकांचे मगसणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी होऊन डोकात आणि हे कालसिंतले पियेता. तिथे पोटी तू वैभवान येस आमी तुझे मरण परगडता. बापा जेसूच्या मरणास आनी पुनर्जिवानपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवंड आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रग सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता.
सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर. मी मागता ओंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवान दंदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन सर्गींच्या देवा बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशबारपणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान. देवाचे शळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समियान जेजू क्रिस्ता तुजी गोडान रगत आमी सेवक येता ती आमचे जरती आनी कॅस साडीन जावं. तुमच्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त, देवाची शळी संवसाराचें पाप करता ती शळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें आमचे देवचे म्हाका फावना, तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D50 पानसंख्या 167 पेज नंबर 167. येसो मिया दयेन येसो मिया मुझ्या काळजाच्या भिरारा तुझे शिवा नाकाय उपाय तुझा मुझ्या काळजा सोरा. ये गडी सजियव जायशे ना मुझ्या तुझे शिवा सोम्या तुझे शिवा त्वर्क सोम्या येऊ मुझ्या काळजा राव तू सोम्या मुझ्या या पिडारा. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा सर्गींच्या जेवणांत तुवें आमकां दोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणीची साखरी करूंक आमचे थंय उमेद सडत वसो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो आनी सोर पोतवेदार देव बाप
आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. भोव मोगाच्यानो दैवी कलो रेतीर मंदिरांत आज शनिवाराचो दीस रेतीरेचो दीस सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत रेतीर आसा. मात्र न्ही SVD सभेस 150 वर्सांचो वार्षिकोत्सव ह्या जुबलेवाचें उक्तावण एका वर्साचे जुबलेवाचें उक्तावण ह्या सप्टेंबराच्या 7 तारखेर शनिवाराच्या दिसा दनपारां मिसलेन्स 12 तावन 15 मिनटां वयर आसतलें. तुमकां समेस्ता मोगाचें आपोवणें SVDच्या ह्या जुबलेवाच्या ह्या संभ्रमाक आनी उपरांत दनपारांच्या त्या मोगाच्या जेवणाक सांगाता सुमंती सायबिणीचे फेस्ती आसा. आमी सांगाता आमी संभ्रम करया. तुमी सगळीं हांगासर येया. वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे वडकार. आतां नव्यानाचें मागणें आयचो विशय जावन आसा. मरी आमकां आमची पातकी जिणी बदलून बरी खबर सत्मानूंक उलो दिता. आमा पासत विनाती कर ये बाळक मोरये. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजांचे खाती. ये मोगाळी मरी बाळक मरये. तुज्या जल्मा दिसाक आमी तुजीं भुरगीं व्हडा संतोशान राय करता आसतना देवाची काकूत आनी बक्षणे समजून आमची पातकी जिणी बदलून तुज्या पुता जेजूची बरी खबर जियोंक आमकां ससाय दी. आमच्या माया मोगाच्या उतरां आनी करण्याद्वारे आनी तुज्या पुता जेजूचे साक्षी जावंक आनी अशें बापाक महिमा दिवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या कुशीन जल्मल्ल्या देवपुता आमच्या समिया जेजूचे नांवी जो खरो देव सर्गी बापा संगी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन.